इन गो 24 तासची ही खाशेली कार्यावळ पळोवपी आमच्या सगळ्या पळोवप्यांक राजेश्वरीकाराचो माये मोगाचो आनी उर्बेभर देवकार. इशानो आज आमच्या संघातान एक अशी व्यक्ती आसा जी व्यक्तीक खरें म्हळ्यार इंट्रोडक्शन किंवा वळख करून दिवपाची अजिबात गरज ना. गोंयच्या राजकीय तशेंच सामाजीक मळार हे व्यक्तीन स्वताचे एक वेगळे अशें वळख, एक वेगळे अशें अस्तित्व, एक वेगळी अशी आयडेंटिटी निर्माण केली आसा. इशानो आमच्या संघातान आसात पर्य मतदारसंघाची डायनॅमिक MLA तसेच GFDC म्हळ्यार गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनची चेअरपर्सन डॉक्टर देवया विश्वजीत राणे. मॅडम नमस्कार, हे कार्यावळीक तुमकां येवकार. आमी पळयतात की डॉक्टर देवया राणे हांणी आपल्या आमदारकीचो 1 वर्साचो टर्म हालींच पुराय केल्लो आसा. सो त्या निमतान तशेंच येता ते 25 एप्रिलाक तांचो वाडदीस आसा. ते दोनूय ओकेजन मिक्स करून आमी हो कार्यावळी इंटरव्यू आमी प्लॅन केल्ली आसा. मॅडम हे कार्यावळीक तुमकां येवकार. थँक्यू सो मच. सगळ्यात पयलीं 1 वर्साचो तुमी टर्म पुराय केल्लो आसा, तुमकां परवी कॉंग्रॅच्युलेशन्स. म्हाका सांगात की ह्या 1 वर्साच्या दरम्यान तुमकां कसो अनुभव येयला? हांव प्लीज. पयलीं म्हणटा तें बिंग अ पार्ट ऑफ भारतीय जनता पार्टीचे हांव आमदार म्हणून एक खूब गर्वाची गोश्ट. कित्याक आमचे जे नेते आसा, आमचे प्रधानमंत्री माननीय मोदीजी हांचे नेतृत्वा खाली आमी सगळे काम करतात आनी आमी MLA म्हणून तांचे पार्टीचे अंडर आसा. सो पयलीं म्हणटा ती खूब गर्वाची गोश्ट. आय वॉज व्हेरी हॅपी की म्हाका जेन्ना टिकेट मेळ्ळी आनी त्या टिकेटीन आमकां आमी भारतीय जनता पार्टीक हो तो सीट दिवपाक पावले पर्येचो. सो जो काँग्रेसीचे आशिल्ले इतल्या वर्साचे सीट, सो तांकां दिवपाक पावले म्हणटकच ही म्हाका खूब गर्वाची गोश्ट. आनी 1 वर्स आमचे जो आमचे पळय जे हेतू आसा, आमचे मोटीव आसा आमचे पार्टीचे लोकां खातीर काम करपाचें, लोकां पर्यंत लास्ट मनशा पर्यंत अंत्योदय तत्व म्हणटा तशें लास्ट मनशा पर्यंत स्कीम पसून जी कितें काम आसा लास्ट मनशा पर्यंत पावोवपाचें काम जें आमची पार्टी करता, त्याच तांच्या पावलार पावल धरून आमी तांचेच शिकून, आमच्या लिडराचें शिकून आमी तेच काम आमच्या लोकां जनते पर्यंत पावयतात. म्हणून खूब अनुभव खूब बरो जाला, खूब शिकपाक मेळ्ळा. 1 वर्सान असेंब्लीनी प्रत्येक असेंब्लीन खूब शिकपाक मेळटा फ्रॉम युअर सिनियर्स. आनी आमी एक गजाल पळयता की असेंब्लीन जेन्ना तुमी पर्य मतदारसंघाचो किंवा 70 विशय घालून पोट तिडकीन काडटा विशय. सो त्या बद्दल आमकां कळटा की त्या बद्दल आमकां सांगा मातशें. कित्याक जे कितें विशय आसा आतां इलेक्शना पयलीं आमी जनते कडेन वतात की तुमी आमकां निवडून हाडात आनी अशें अशें आसा म्हणून तो विश्वास दवरता. ती एक जनता विश्वास दवरता, एक तांची एक आशा आसता की हो एक मनीस बरें तेणी आमकां सांगला, एक अपेक्षा आसता, आशा आसता की ती आपली काम करतली म्हणून. सो ताजेर खरें उतरपाक जाय कित्याक हांवें तांकां तर एक शब्द दिला, then I have to fulfill it. So that is my way of functioning. आणि जे कितें विशय आशिल्ले इलेक्शना टायमार ते हांवें म्हज्या लक्षांत दवरिल्ले, खंयच्या गांवांत खंय विशय आसा, खंय कितें आसा, वेर आय हॅव टू एक्ट फास्ट. सो दॅट वॉज माय प्रायोरिटी. आनी त्या प्रमाणे आमी प्रत्येक डिपार्टमेंट वायज आय सो की हांव ते फुडें व्हरपाक शकलें. उदकाचें आसूं, लायटीचें आसूं, जे कितें रस्त्यांचे आसूं, हे तर सार्वजनीक विकास. सो हे जे कितें विकास पेंडींग आशिल्ले आमचे लोकांचे ते मार्गार घालपाचें काम सुरू जालें. सो ते हांवें पयलीं हातान घेतलें एंड आय ट्राय टू सी हाव मच आय कॅन डू एंड आय मॅनेज्ड इन वन वे. पॉलिटिकल फिल्डार आमी पळयता की प्रताप सिंग रावजी राणे हे एक भीष्माचार्य म्हणून आमी ताका वळखता. सो अशे मतदारसंघ तुमी रिप्रेझेंट करता, सारकें खूब विकास कामां केली आसा, नो डावट. पूण तरी लेगीत कितें करपाचें उरलां अशें पर्य मतदारसंघात? पयलीं म्हणटा ते तांचो सीट रेप्रेझेंट करप म्हणल्यार पयलीं म्हणटा ते एक मे बी कितें तरी पुण्य केलें आसतलें की म्हाका तांचो सीट करपाक. आनी पयलीं येदी व्हडली लेगसी. सो तांच्या पावलार पावल दवरून हांव फुडें चल्लां. म्हणल्यार तांणी जो विकास केला तेच सगळो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट थंय जाला तर तांणीच केला. हांव पयर पसून सांगिल्लें फाटल्या दिसांनी केरी की सगळें तांणीच केल्लें आसा. आय एम डुईंग ओन्ली द मेंटेनन्स वर्क. खंयच्याय हाचे बिल्डिंगेचे कितें आसता, तूं एक इमारत बांदता पूण मागीर एक बिल्डिंगेचो मेंटेनन्स काम म्हणून आसता. आय एम डुईंग दॅट एज अ MLA नाव, ट्रायंग टू डू समथींग. बट वॉट एवर ही हॅड डन, वेदर इट इज रोड्स, तो भाग कसो आशिल्लो सगळ्याक खबर आसा. इतलो ग्रामीण भाग
रस्ते करूं नाशिल्ले जाल्यार हें जावपा नाशिल्लें. स्कुलां हाडलीं, रस्ते हाडले, येदो व्हडलो धरण हाडली अंजुना डॅम वीच इज सप्लायींग वॉटर टू हाफ ऑफ नॉर्थ गोवा. सो येदी व्हडली धरण तांणीच हाडली. हें सगळी येदी व्हडली जे कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आसा मागीर थोडे ओवर द इयर्स when Vishwajit took over as a minister, health department, he got in some health infrastructure projects. And then I have come in now since last 1 year. I have tried to get नवे कितें projects अशे related to tourism. या संदर्भात एकूच सांगता की MLA परे मतदारसंघाचे MLA म्हणून काम करता आसतना संपूर्ण गोंयांत तशेंच परे मतदारसंघात तुमी तुमचें इम्प्रेशन सामकें ठामपणान मांडिल्लें आसा. म्हाका सांग की फाटल्या 1 वर्साच्या काळांत MLA म्हणून तुमी परे मतदारसंघात कितें केल्लें आसा? पयलीं म्हणटा ती जेन्ना मेजर आमचो विशय आशिल्लो पर्या तो उदकाचो आशिल्लो. सायबान येदे व्हडलें धरण बांदलें, सगळे उदका ट्रिटमेंट, लिफ्ट इरिगेशन स्कीम सगळें आसा. पण लायक आय सेड अगेन, तेन्ना जे बांदिल्लें आनी आतां इतलें पॉप्युलेशन वाडिल्लें आसा, वॉट इट केटर टू तेन्ना इट इज 10 times आतां जास्त लोक पॉप्युलेशन वाडलां. प्लस ज्यो लिफ्ट इरिगेशन स्किमी आशिल्ल्यो यू नीड टू अपग्रेड इट, मेंटेनन्स जाय ताजें. सो तें मातशें सो तें करपा आशिल्लें. सो मेन म्हणटा तो फर्स्ट थिंग हांवें हातांत घेतलें उदकाचो इश्यू. सो आय हॅड अ मिटींग पयलीं म्हणटा तें विथ PWD ऑफिशियल्स आनी हांव समजून घेतलें की बाबा प्रत्येक पंचायतीन खंय खंय असो एक पसून पंचायत ना खंय उदका इश्यू ना. प्रत्येक पंचायतीन उदका इश्यू आसा. येदो व्हडलो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आसा आमचो पडोशें. आमकां म्हज्या मतदारसंघान पडटा पूण उदक सप्लाय सगळें आसनोडा पर्यंत वता. सो आमकां तितलें उदक मेळटा पण खूब इश्यूज जाल्या, पावना तें उदक कित्याक इट इज सप्लायींग वॉटर टू मोस्ट ऑफ नॉर्थ गोवा म्हणटा तशें. सो मॅडम हेजेर आमी उलोवया. वेळ जाल्ली आसा ल्हानसो कमर्शियल ब्रेक घेवया. एक ल्हानसो कमर्शियल ब्रेक पळयत राव इन गोवा 24 तास. नमस्कार, हांव सरिता पडगोगांवकर, डोंबिवली ठाणे समस्त पंचायत मंडळाच्या वतीन हांव आमच्या भाभी देवी विश्वजीत राणे हांकां हार्दिक शुभेच्छा दिता. तशेंच तेंच्यांनी जे हांगासर विकासाक सुरवात केल्ली आसा आमच्या ठाणे पंचायत क्षेत्रांत, तेंच्यांनी आमकां जे कामाची धडाडीचे आमदार आमकां मेळिल्ली आसा. हांव तांकां खूब धन्यवाद मानता की तेंच्यांनी अशीच कामां फुडें आमची बरी नेटान करपाची आनी आमकां तेंचो सपोर्ट पूर्णपणे आसपाचो आनी आमच्या लोकांचो सपोर्ट तांकां आसतालो हेंच हांव तेंच्या कडेन मागता. आनी तेंच्यांनी अशीच तेंच्या सगळ्या कुटुंबाक आमी ठाणे पंचायतीच्या वतीन हार्दिक शुभेच्छा. ठाणे पंचायतीच्या वतीन आणि आमच्या गावाच्या वतीन दिव्या मॅडमीक हांव वाडदिवसाच्या हार्दिक शुभेच्छा. आणि अशीच आमचे भाभीन विकासाची कामां करची आणि आमी तेंच्या फाटसून अशीच रावतली आणि ती आमची कामां अशीच करून घेतली. इतलें सांगून हांव तेंचे वाडदिवसाची खूब खूब शुभेच्छा म्हणटा. इन गोवा 24 तास पळयता तुमी खाशेली कारवळे. आज आमच्या सांगात आसात परे मतदारसंघाची MLA डॉक्टर देविया विश्वजीत राणे. मॅडम आमी परे मतदारसंघात तुमी जी विकास कामां केल्ली आसात, जो डेव्हलपमेंट काम केल्लें आसा त्या संदर्भात आमी उलयतात. प्लीज टेल. पयलीं म्हणटा लायक आय सेड आमी उदकाचे हांव पयलीं PWD सगळ्या ऑफिसरां बरोबर बसले, ट्रायंग टू अंडरस्टँड बाबा इतलो कितें विशय कित्या खातीर आमी मातशें कमी पडटा कितें जाता. सो टेक्निकली वी आर ट्रायंग टू सॉल्व ईच पंचायत वायज खंय खंय हाव वी कॅन मॅनेज एटलिस्ट टेम्पररी जे टँकर वता टँकर कमी वचून खंय कितें थोडें तर खंयच्या ट्रिटमेंट प्लांटार खंय कितें इश्यू आसलो कितें आसलें ते चेंज करून मागीर खूब अशें कळ्ळें की खंय वाल्व्स मातच्यो रिप्लेस करपा जाय आशिल्ल्यो खंय कितें आशिल्लें. सो तें करून मातशें उदका इश्यू पळय थोड्या पंचायतींनी मातशें पायपलायन थोडी खंय मदीं तुटिल्ली फुटिल्ली. सो ते चेंज करून द ऑफिसर्स हॅव बीन व्हेरी सपोर्टिव्ह आनी PWDचे आनी तांचे बरोबर बसून आमी वी ट्राय टू सी. सो खंय पळय टँकर आशिल्ले ते मातशे टँकर आतां कमी जाले. उदका एक बारीक अर्दवर तर उदक वतालें जाल्यार 1-2 वरां उदक वता. सो खंय पळय उदका इश्यू आसा वी आर ट्रायंग टू सॉल्व. बट हें दीस इज नॉट अ पर्मनंट सोल्युशन. पर्मनंट सोल्युशन खातीर देन आय वेंट टू WRD minister and PWD minister, sat with their officers, तांचे C सगळे in charge सगळे top officials and he tried to see what is the way forward. Then we came to and then we decided कि
the best solution is to get a new water treatment plant, which is being tendered from WRD for raw water has already been tendered. PWD is full design and हे सगळे work करता and it's almost in the soon tender जातलो. This water treatment plant 15 MLD so will come in Morley colony. सो हे जाल्या उपरांत उदकाचो प्रश्न सुटलो जाता. So this will take care of at least 4 पंचायती. आमचे मोर्ले केरी आणि परिये इवन ती पाइपलाइन विल गो राइट अप टू पिसुल्ले आणि होंडा सो इट विल टेक केअर ऑफ 3-4 पंचायत्स मागीर एक वॉटर ट्रीटमेंट 1 MLD चो वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट बेरोंडा पयलींच आमी पाइपलाइन बी घाल्यो ताज्यो सो आय वॉज फॉलोइंग अप ताजे ऑलमोस्ट आता तो 1-2 महिन्यांनी कमिशन जातलो सो दॅट वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट इज फॉर बिरोंडा पंचायत सो एकदा तो स्टार्ट जालो जे दाबोसचे पळय उदक फ्रॉम बाळपोय दाबोस प्लांटाचे जे उदक बिरोंडा येता तें बंद जातलें आनी दे बी सेल्फ सफिशियंट बिरोंडा पंचायत विथ दॅट 1 MLD प्लांट सो आनी दाबोसचे प्लांट उदक जे उरता आमकां एक्स्ट्रा दॅट कॅन गो टू ठाणे आनी मावशी पंचायत ऑफ मायन सो तेंचो उदकाचो प्रश्न सुटलो. सो मातसो सुटलो सो दॅट इज हाव वी आर ट्रायंग टू वर्क आउट हाव टू सॉर्ट आउट इश्यूज इन अ सिस्टमॅटीक मॅनर म्हणटा तशें हे उदका इश्यू जालो रस्त्याचे इश्यू आय बीन फॉलोइंग अप अँड विथ सपोर्ट ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर अँड PWD मिनिस्टर चडशे आमचे रस्त्याचे जाले इश्यू सॉल्व आनी आमचे हॉट मिक्सिंग सुरू जालां आनी खंय खंय कितें थोडे कल्वर्ट्स बांदपाचे आसले तेय बी पास जाल्या खंय स्मॉल ब्रिज बांदपाचो थंय पास जाल्या पूण चडशे आमचे रस्त्याचे टेंडर जावन हॉट मिक्सिंग क्लिनिंग सगळें सुरू जालां काम. ओके एंड व्हाट अबाउट गव्हर्नमेंट स्कीम्स सगळे आता पळय आता लाडली लक्ष्मी म्हणात गृह आधार हालींच हांवें सँक्शन लेटरां दिल्या फॉर गृह आधार लाडली लक्ष्मी FRC जाल्यार आमचे कितलेशे क्लियर 20 पॉयंट प्रोग्राम थ्रू हावजींग खूब तेंप उरिल्ले खूब वर्सां उरिल्ले ते कितलेशे 25-30 लोकांक हांवें 20 पॉयंट प्रोग्रामाचे तांकां दिले जाग्याची तांची लेटरां सो अशें करून ह्यो स्किमी आमी लोकां पर्यंत पावयल्ल्यो आसा आनी रस्त्याचे परत जांबळे तेमाचो रस्तो जो इतल्या वर्सां उरिल्लो तो आमी फायनली जालो with like help of Honorable Chief Minister and PWD Minister. So that is going to help because तुझे it will cut short distance नी from चोरला घाट वाळपोय जे लोक रावतात ठाण्या पंचायतीन मावशी पंचायतीन जे लोक रावतात they will reach चोरला घाट in no time म्हणटा तशें तांकां सामकें यो कटिंग शॉर्ट ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 25 किलोमिटर काय कितें तशेंच नाणेलीचो रस्तो आशिल्लो तोय बी जालो बिकॉज नाणेली इज पार्ट ऑफ ठाणे पंचायत बट पडटा नगरगांव सो तांकां ते कितले घुवन 15 किलोमिटर येवचे पडटाले आतां ते म्हाका दिसता 2 किलोमिटरांनी पावतले पंचायतीन आपल्या सो अशीं कामां जाली विथ द हेल्प ऑफ आमचो गव्हर्मेंट अदरवायज जावपाक शक्य नाशिल्लें. पर्येची डायनॅमिक एबिलिटी म्हणून नेटान काम करीत आसात नो डावट मॅडम तुमी गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनची चेअरमॅन आसा आमी एका तेंपार पळयताले की ह्या खात्याची चेअरमॅनशीप घेवपाक सुद्दां कोण फुडें सरनासलो घेतले जाल्यार ते मदींच सोडप जाताले आतां सद्या तुमी ताबो घेतिल्लो आसा सो ह्या खात्याक न्याय दिवपा खातीर सद्या तुमी कितें करतात? या सो पयलीं म्हणटा ते वेन आय टूक ओवर एज अ चेअरपर्सन हांवें पळयलें की आमचें इट इज मोस्टली कॅज्यू एक्चुअली कॅज्यू कॉर्पोरेशन यू कॅन कॉल इट पयलीं इट वॉज स्टार्टेड एज अ कॅज्यू कॉर्पोरेशन एज पार्ट ऑफ द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मागीर आमचे 9,000 हेक्टर जागो आसा कल्टिवेबल मे बी 6,000-7,000 हेक्टर पण ते पसून प्रोडक्टिविटी मातशी कमी आसा सो प्रोडक्टिविटी मातशी तितली ना कंपेर्ड टू वॉट इट कॅन बी सो वेन आय टूक ओवर सी जेन्ना तुमकां कितें आतां बाकीच्यांनी कितें मदीं सोडलें वॉट एवर आय डोंट नो बट इफ आय एम गिवन समथींग आय हॅव टू सी हाव आय कॅन वर्क ऑन दॅट इवन इफ इट इज right now a non-profitable thing. I have to see how I can make it profitable, turn around this and give it to the government as a profitable venture in the next 5 years till my term ends. So that I have taken as a challenge ki ye हांव corporation आसा कशें profitable करून हांव हे
आमच्या गव्हर्मेंटाक दिवपाक शकता. सो टुमॉरो देन इट कॅन they can be one of the profitable corporations tomorrow. So I started trying to see how आमचे पळय काजूचे आसा ते कशे आमी फुडें व्हरपाक शकता, ताजो यील्ड आसा कसो उत्पन्न कशें वयर व्हरपाक शकता, कशें वाडोवपाक शकता. सो ताजे खातीर दीस आयडिया आयली की काजू फेस्त करपाचें, कित्याक हें आमचें हंबल क्रॉप हो ताका मातशी ती दर्जा इंटरनॅशनल नॅशनल लेवल मेळपाक जाय, कित्याक तो क्रॉप आमचो डबल कॅश क्रॉप. एक धाकट्या फ्रुटान आमकां इतली व्हडली फेणी मेळटा, ओराक मेळटा, वीच इज सो पॉप्युलर, आनी ताजे बरोबर ते आमचे वर्ल्ड फेमस गोवन कॅज्यू मेळटा. मॅडम, या काजू फेस्टिवला बद्दल आमी उलोवया. वेळ जाली आसा ल्हानसो कमर्शियल ब्रेक घेवपाचें. पळयत रावत इन गोवा 24. Mohammad Alfaz, and I'm speaking on behalf of MSAR Construction from Keri, and we would like to wish a great and happy birthday to our great leader, Dr. Divyaji Rane, and we are very grateful and we are very fortunate to have Mrs. Divya Rane as our MLA, because she has done a lot of wonderful developmental work towards our constituency, and she has been taken as a great role model, not just for the people of Sattari constituency but also throughout the Goa. Thank you. तुंबैता खाशेली कारवळ आणि आमच्या संघटनानुसार तापरे मतदारसंघाचे आमदार डॉक्टर देवया विश्वजित राणे. मॅडम, आम्ही रान खात्याच्या अंतर्गत ज्यो स्किमी आसा, विविध कामां करतात त्या कामां बद्दल आमी उलयताले. तर ह्या खात्याविशीं आनी आमकां सांगात, कशें तरेन काम करता तुमी? पयलीं म्हणटा ते आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टर ऑनरेबल आमचे मिनिस्टर मिस्टर विश्वजित राणे, ते फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हणून, आनी आय एम द कॉर्पोरेशन ऑफ द आय एम द चेअरमॅन ऑफ द कॉर्पोरेशन. सो आमी उलयताले तेन्ना आमचे एरिया ऑफ इंट्रस्ट आशिल्लो आमचो की इको ट्युरिजम कशें आमी प्रमोट करपाचें आमच्या भागान. सो वेदर हांव सुर्ला प्रमोट करपाक सोदता, GPDC is coming up with a wellness center in Keri. So तशें Salauli I'm trying to do something which is part of GFDC property आमची थंय आसा, काणकोण कितें करपाक सोदता. सो आमचे ते एरियांनी जे आमी डेवलपमेंट करपाक सोदता ते इट हॅज टू बी डन थ्रू अ कॉर्पोरेशन. सो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आमकां नॉमिनेट केला एज अ नोडल एजन्सी. सो जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ज्यो एक्टिविटीज आसा, नाव एज द कॉर्पोरेशन वील रन देम, लायक whatever activities we want to introduce, whether the activities in Salim Ali the sanctuary, bird sanctuary, or आमी खंय मोले म्हणटात, नाजाल्यार नॉट इन बोंडला बट नेतुर्ले म्हणात, नाजाल्यार तांच्याच मिनिस्टराच्या मतदारसंघात खंय उस्ते म्हणा, माळोली म्हणा, आमी वी आर ट्रायंग टू get some eco-tourism related activities there. So those we will be running through GFDC. We will run that. That's machine Surla I'm trying to get MLA. So this is all ways to increase your scope of work. Scope of work increase जातकच तुझे definitely revenue to the department and of course to the government then. So this is one way of increasing. ताजे भायर whatever developmental works we want to do through this, कशें हाजे खातीर फायदो जावपाक जाय, आमच्या मतदारसंघाक फायदो जावपाक जाय, तशें मेन प्रायोरिटी म्हणल्यार आमी अंडरग्रावंड केबलिंग घेतिल्लें आसा. All this is going to help any activity you try to do, whether you get a water treatment plant, whether you start with underground cabling. All this tomorrow helps when you project a particular area for tourism related activities. हे सगळे फायदो जाता. सो आमचे चडशे भाग हे फॉरेस्ट एरिया म्हणटकच आय एम व्हेरी थँकफूल टू ऑनरेबल मिस्टर दवडीकर की तांणी आमचे अंडरग्रावंड केबलिंग, खुबशे अंडरग्रावंड केबलिंग सँक्शन केल्ले आसा आमच्या ग्रामीण भागांत. पर्य मतदारसंघाचे आमदार म्हणून काम करता आसतना हेल्थ मिनिस्टर तुमचे घरकार विश्वजीत राणे म्हणात, गोयचे मानाजीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणात, किंवा पार्टी प्रेसिडेंट सदानंद तानावडे, हांचे कडल्यान तुमकां कशें तरेन सहकार्य मेळटा? खूब बरें सहकार्य मेळटात. इतलें तर सहकार्य नाशिल्लें जाल्यार इम्पॉसिबल फॉर अ MLA टू डू सो मच वर्क. आतां एज अ फॉरेस्ट मिनिस्टर ही हॅज हेल्प द कॉर्पोरेशन टू take up activities, making us the nodal agency to take up activities ki baba
बीइंग अ नोडल एजन्सी आमी फाल्यां फुडें सरपाक शकता बिकॉज दॅट इज वॉट वी प्रपोज टू द मिनिस्टर की आमच्या कॉर्पोरेशनाक तर तुमी ह्यो एक्टिविटीज दिल्यो आमी हें अशें अशें करपाक सोदतात can we do it through the corporation काय म्हणून we had taken advice of some advisors and consultants and they said that you can do it like other states are doing it through a particular corporation because departments can't do it so that's what we had suggested same way आमच्यो ज्यो कितें फायली आसा कितें क्लियर करपा आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तर फायली सायन करना जाल्यार कॉपरेट करना जाल्यार तुजी कामां फुडेंच वचपाक शकना. That's why I thank our Honorable CM for my every meeting or everything that I भूमी पूजन आसूनी कितें आसूनी I always thank की हें बाबा जाला कित्याक आमच्या CMन सायन केला म्हणून आमी फुडें कामां करपाक शकली नाजाल्यार इट इज नॉट पॉसिबल फॉर मी टू गो अहेड एंड डू ऑल द वर्क्स सो अशेंच मागता आनी आमचे तानावडे साहेब आसा व्हेरी सपोर्टीव नवे आमदार बट व्हेरी एनकरेजींग व्हेरी सपोर्टीव आनी सगळे कामाक व्हेरी म्हणल्यार पॉझिटीव आसता आनी सदांच पुश दिता की कर अशें करात तशें करात एडवायस आसता तांचो सो तांचें मार्गदर्शन खूब मोलादीक आमकां सो एक खूब हेल्प जाता आतां आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर वॉज चीफ गेस्ट फॉर आर कॅज्यू फेस्टिवल वी वर व्हेरी हॅपी दॅट ही अग्रीड टू बी द चीफ गेस्ट एंड इनॉग्रेट म्हणून ताजे नंतर आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टरूय तांचे कडेन उलयले आनी तांणी डिसायड केलें की टू अनावन्स इट सो आय वॉज प्लेजंटली सरप्रायज की थंय एट द महोत्सव ओनली CM announced ki baba this is going to be a annual festival state level festival and that too JFDC आयोजित करतले म्हणून प्रत्येक वर्सा सो हे खूब आमकां व्हडलो पुश आनी व्हडले एक कामाची पोस्ट पावती म्हणून येता तुमच्या सो इट वॉज लायक अ व्हेरी बिग बूस्ट म्हणटा तशें आनी एक गिफ्ट म्हणटा तशें फॉर द फेस्टिवल इटसेल्फ की गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां हें मेळ्ळें की आमचे हे जे फेस्टिवल आमी ठरयले करपाक की काजूक जो आमी दर्जा दिवपाक सोदता तो फायनली आमी दिवपाक पावले लोक ताजे बद्दल उलयतात आनी हाजे फुडें उलयतले कित्याक तितली आमकां सपोर्ट गव्हर्मेंटान दिलो की हें तुमी फुडें व्हरात म्हणून सो खूब सपोर्ट आसा आमच्या पार्टीचो आमच्या सरकाराचो म्हणून आमी इतली कामां करपाक पावले. पर्याय मतदारसंघाची एमएलए म्हणून काम करता आसतना तुम्ही पर्याय मतदारसंघच न्ही तर सत्तरीतल्या प्रत्येक मनशाच्या मनात तुम्ही स्वतःचे एक आदराचे स्थान निर्माण करता आसा. सत्तरी किंवा पर्याय मतदारसंघाच्या लोकां विशीं म्हाका आमकां सांगात कशें आसा सत्तरी आणि पर्याय म्हणजे पर्याय इज पार्ट ऑफ सत्तरी सत्तरी म्हणटा ती आमची फॅमिली आम्ही प्रत्येक कडेन म्हणटा हांव प्रत्येक कडेन म्हणटा ते आमची फॅमिली तांचे खातीर जे आमी आमच्या परिवारा खातीर कितें करता हांव म्हज्या भुरग्यां खातीर जे कितें करता विश्वजीत जे करता परिवारा खातीर तशेंच वी ट्रीट दॅम लायक दॅट आमकां आमची फॅमिली आनी तांचे बद्दल कांयच वी डोंट सी एनी डिफरन्स म्हणटा तशें फॉर देम वी डू इट लायक दे आर पार्ट ऑफ आवर फॅमिली सो आनी टील आय एम इन पॉलिटिक्स आय वील कंटिन्यू डुईंग इट इन द सेम वे की इतले 50 वर्सांचे पळय जे संबंध आसा ते हाजे फुडें अशेंच कंटिन्यू जातले. आनी म्हाका दिसता हाकाच लागून पर्याय किंवा सत्तरीले लोक तुमकां मॅडम तुमी म्हणटा आनी भाभी चड म्हणटा भाभी हे आपुलकेचे नाते आसा बाबा आणि भाभी वी आर नोन एज लायक साहेब बायसाहेब बाबा आणि भाभी सो हें कनेक्शन इतल्या वर्सांचें आसा हें आमच्या परिवाराचें कनेक्शन टचवूड खूब स्ट्रॉंग आनी देवा कडेन मागता देवाचे कृपेन अशेंच स्ट्रॉंग उरचें आनीकय घट जावचें सो दॅट आनी देवान आमकां शक्ती दिवची की आमच्या लोकां खातीर आमी कितें करपाक सोदता आमच्या मनान जें कितें आसा तांचे खातीर करपाक तें आमी करपाक पावचें आनी जे तांच्या मनान आसा ते सगळ्यांचे विचार सगळ्यांचे इच्छा सगळी साकार जावची. सत्तरीतल्या दोन्ही मतदारसंघातल्या लोकां खातीर तुमकां मॅसेज कितें की अशेंच तुमचो जो विश्वास आसा इतल्या वर्सां तुमी दवरिल्लो आसा आमच्या परिवाराचेर असोच विश्वास दवरात केन्नाच विश्वासघात जावपाना तुमच्या खातीर आमी आसा आमच्या महिलांक फुडें काडपा खातीर आमच्या प्रत्येक युवाक फुडें काडपा खातीर प्रत्येक आमचे बुजुर्ग आसा सगळे लोकांक फुडें काडपा खातीर आमचो मतदारसंघ फुडें व्हरपा खातीर ग्रामीण भागान जो जे जाता तितलो विकास शहरा सारको थंय हाडून तांकां सगळी सोय सुविधा दिवन तांकां तांच्या मनान आसा ते सगळें पूर्ण करपा खातीर
आमी हांगा आसा आनी तांच्या खातीर सदांच आसतली. तरिश्टान यशल्यो परी मतदारसंघाच्यो डायनॅमीक एमएलए तशेंच गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनची चेअरपर्सन डॉक्टर देविया विश्वनाथ मॅडम, आज तुमी आमचे कडेन इन गोवा 24 तास पर्यंत मन मेकळे गजाली केले, खूब बरें दिसलें. आणि 25 तारखेक तुमचो वाडदीस आसा, त्या वाडदिसा निमतान तुमकां आमच्या चॅनलाच्या वतीन आनी इन गोवाच्या सगळ्या दर्शकाच्या वतीन तुमकां चडांत चड परबी भेटयता आनी ही कारवाय हांगा सोंपली जाय. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. वसंत परब, विलेज किसलेम पंचायत सरपंच. आयज आमचे आमदार बर्थडे डॉक्टर दिव्या विश्वजीत राणे हांकां आमच्या गांवच्या वतीन पंचायतीच्या वतीन तिका हांव शुभेच्छा दितां आनी तिच्या हातीन आमच्या गांवाची उदरगत जावनी आनी तिका आरोग्य आयुश्य बरें लाभो ही देवा कडेन प्रार्थना करता आनी तिजे अशें भरभराटेन तिजे दीस वचो आनी सुखा समाधानान वचो आनी तिजे हातीन कार्य घडात जावप बरी आमच्या गांवांत तिने विकास खूब केल्लो आसा. तेन्ना तिका आमी वाडदिवसाची शुभेच्छा दिता. थँक्यू.